गोयच्या रांदचे कुडीत आसूं वा धार्मिक कार्यावळीत उठ्ठा बसता गोंयकारांक नाल्ल हो जायच, पूण सध्या नाल्ल गोंयांत भाव वाडत रावला। चवथी मेरेन नाल्लाची दर मळबाक तेंकतली अशें म्हणपाक हरकत ना। दिवचले फाटोफाट आयज म्हापशा लोकांक 60 रुपयांचे नाल्ल घेवपाची पाळी येयली। सरकारान नाल्लाचेर नियंत्रण हाडचे लोक मागपाक लागल्यात। पळयात गोंयांत नाल्ल विकतल्यांक आनी घेतल्यांक नाल्ल कसो रडोवपाक लागला ते दाखयता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकार। गोंय राज्यात नाल्लांचो दर सध्या मळबाक पावला। एक टाइम जो नाल्ल आमकां 20 रुपयान बाजारात मेळटालो तो सध्या आता 60 रुपया जाल्लो आसा। या खातीर जे सामान्य लोक आसा त्यांचे बरेच हाल जातात। आम्ही पळोवपाक शकता काय लोक जे आसा दिसावड्या कामाक वयता, जेन्ना हो जो नाल्ल आसा हो जर 60 रुपया जालो जाल्यार तांचो उदरनिर्वाह आसा हो कसो जातलो हो सध्या व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा। आयज आमी पळोवपाक शकता काय दिसांनी चवथूय लागीं पावल्या। सरकारान खंय तरी हेचेर उपाय योजना आयज काडपाची गरज आसा आणि ह्या नाल्लाची रेट आयज खंय तरी तांच्यांनी कमी करपाची गरज आसा। जेन्ना आमी आयज मार्केटान गेले काय लोकल वांगडा उलयले तांचें एकूच म्हणणें आसा की खंय तरी सरकारान हेचेर खंय तरी आयज तोडगो काडपाची गरज आसा। आयज आमी पळयता नाल्ल इतलो म्हारग जाल्लो आसा आणि जे हॉटेलकार आसा जे हॉटेलान भाजी जावं कितें विकता तेंच्यांनी भाजयेचो दर सुद्धा वाडयल्लो आसा। आणि श्रावण म्हणटकूच आमचे जे गोंयकार आसा हे भाज्यो चड खातात आणि ह्या खातीरची भाजी आसा ती खंय तरी म्हारग जाल्ली आसा। सो जाता तितल्या बेगिना सरकारान खंय तरी उपाय योजना काडून हो जो नाल्ल जो वाडलेलो आसा हेचे दर खंय तरी कमी करपाची गरज आसा। कितें रेट आसा सध्या मॅक्झिमम रेट बाजारात चलता? मॅक्झिमम रेट अशी तुका नाल्लाची रेट म्हटल्या नंतर तुका हांव तुका शुअर सांगूंक शकना, कारण आयज रेट आसलेली फाल्यां ना। नाल्ल असो आसा की नाल्लाची कांयच सांगूंक शकना, कित्याक आमी एकदां नाल्ल आमकां एकदां थंयसून मडगांव जावं बेळगांवसून नाल्ल येता तेन्ना आमकां रेट आमकां कळना की आमी कालचेच रेटीक विकता, पूण परत ताका फोन करून स्टॉकाक मागल्यार तो म्हणटा रेट वाडले 2 रुपया 5 रुपया वाडलेले आसा। हेचेर हांव कांय सांगूंक शकना की डे बाय डे नाल्ल वाडत आसा, कोणाक घेतलो हेवा काय सांगूंक शकना। सो चवथ लागीं पावला म्हणटा चवथी कडेन वाडपाचो बीन आसा अशें तुमकां कितें दिसता? नॅचरल न्हू, चवथी कडेन वाडटलो आसता। जेन्ना नाल्ल आहा वयता चतुर्थीक कितें जाता की सगळे कडेन नाल्लाक चड नाल्ल म्हणजे श्रीफळ हे सगळ्याच कडेन लागता, कित्याक पुजा आसता सत्यनारायण पुजा आसता, मागीर एकादशी करची पडटा तेन्ना, आनी जेन्ना भटजी बी जाणा तुमी 2 नाल्ल जावचे त्या टायमार भटजी 5 नाल्ल सांगता, कित्याक आनी आमकां ते दिवचेच पडटा कारण आमची भावना आसता तेन्ना अशें सामान्य लोकांक हें परवडना। की गरीब लोक आसा कामाक धंद्याक ते पळय वयता तेंचे सद्याची रोजरोटी चलना ह्या म्हारगायेमुळे। तेन्ना हे नाल्लाची तर परिस्थिती चडच जाला। एक येतोसो नाल्ल घेतलो जाल्यार 40 काय 45 नाजाल्यार 60 रुपया मोठो नाल्ल मिडियम म्हणजे 80 भरती नाल्ल आसता पळय तो 60 रुपया पर्यंत येयल्लो आसा। 100 भरती नाल्ल आहा तो रिटेल नाल्ल आहा तो 40 रुपया पर्यंत येयला। कसो परवडटलो नाल्ल? 50 ते 30 नाल्ल चतुर्थीक लागता। तेन्ना हांव मागता की गोव्हर्मेंटा कडेन की हेचेर कितें विचार करचो आनी नाल्लाचेर आनी तो कमी प्रमाणात लोकांक कमी चतुर्थी पर्यंत कमी तरी करचो अशें म्हाका हांव गोव्हर्मेंटा कडेन आवाहन करता की ते करचें म्हणून। आमी पळयता की मार्केटात नाल्ल हो खूपच म्हारग जाला। कशें कितें सध्या लोक कस्टमर बीन येता तुमचे कडेन? 35 रुपया रेट चालू सध्या आणि 2 नाल्ल आसा तो 40 रुपया आणि हेच्याकडून सामको मोठो आहा तो 45 किंग साइज 3च रेटीचो नाल्ल। सो सध्या चवथ लागीं पावला आणि आमच्या गोंयकारांक आमकां खबर आहा की चड तांकां नाल्ल लागता कसले ते जर समज जेवण करीत जाल्यार। सध्या मार्केटांचे कस्टमर तांचे व्ह्यूज कितें आहा त्या बद्दल? मार्केट आता सध्या नाल्ल हेच आहा सध्या चालू, हीच रेट उरतली चवथ पर्यंत, त्याच्या वयर काय रेट वाडची ना। नाल्लाचो हो सध्या उरतलो तो डिसेंबर नाल्ल सध्या तर घेवपाचे चान्सेस ना। सो कित्याक वाडटा म्हणटा तुमी हे रेट? कारण तुमी हो बिझनेस सध्या कितलीशीच वर्सां तुमी हो धंदो करता, कित्याक नाल्लाची रेट सध्या वाडत आसा? सध्या नाल्लूच ना सध्या झाडांक हांगा तरी नाच। सो तुमी खंयच्यान घेता? सध्या कारवारच्यान। नाल्लाची रेट सध्या? नाल्लाची रेट सध्या म्हारग जाल्या। ओके 60, 50, 45, 35, 30, 25 लाख। सगळ्यान धाकटो कितले? 25। सो आता कशें कितें गिरायक आसा तुमकां सध्या मार्केटात? आता बारीक जाता, तुमचे लोक व्हरताले पळय 10-15 व्हरताले पळय ते आता 2-3 व्हरता 4 व्हरता। आणि आता व्हडलो जो नाल्ल म्हणटा तो 60 रुपया, सो ते व्हरता चडशे? 70 पासून आसा येदो मोठो। 70 पासून आसा आणि लोक व्हरता? आणि आता चवथूय लागीं पावला, वाडपाच्या फुडें 60चे एका वर जाले, वाडपाचे सांगू येता आता। मॅडम तुम्ही आज मार्केटान आयिल्ली नाल्ल खरेदी करपाक, शॉपिंग करपाक, तुमी आज केले ऑलमोस्ट खरेदी?
चडान चड चालू आसा कारण चवथ लागीं पावल्ली आसा आनी प्लस श्रावणूय आसा न्ही सो शॉपिंग चालूच आसा. पळयत जाल्यार मेन आमकां लागता आतां कोकणात भाज्यो सगळ्यो वाडयला. श्रावणान म्हणल्यार शिवराक चड जाता सो भाज्यो वाडलेल्यो आसा. प्लस कोकोनट वेल सामकेच वाडलेले आसा. 30-40 रुपये एक नाल्ल कशें परवडटलें खबर ना. आनी चवथ लागीं पावल्ल्या कारणान सगळ्या गोश्टींक आतां नाल्लूच जाय. रोस करता, खीर करता, भाजी करतना आमकां गोंयकारांक मेन ती नाल्ल मेन आमचो जाला. जशें नुस्तें जशें जाय आमकां तशेंच नाल्लूय आमकां जाय. नाल्ल आमचें कशेंच जायना. कसल्याय गोश्टीन आमकां नाल्ल हो जाय, सय जायच आमकां. सो मातशें पळोवपाचें गव्हर्मेंटान हेजेर की कितें तरी जाता जाल्यार कमी मातशें परवडपाक आमकां जाता तशें. कारण 40 रुपया 30 रुपया हे आमी 1-2 यूज करना. दिसा आमकां 2 किंवा 3 नाल्ल लागतात आनी आतांचे नाल्ल अशें आसा की सय सामकी कमी पडटा त्या कारणान खूब त्रास जाता. म्हणून 2 नाल्ल फोडून कांयच जायना. सो 3 नाल्यार 4 लागतात. त्या खातीर मातशें गव्हर्मेंटान कितें करपाचें यार्डान किंवा आनी खंय आमकां अशें अवेलेबल कमी रेटीन कितें गावता जाल्यार पळोवपाचें. किंवा तुमचे वेजिटेबल शॉप आसता गव्हर्मेंटाची थंय आमकां कमी रेटीन जर अवेलेबल जाता जाल्यार बरें जातलें. तुमी कितलीशींच वर्सां जाली हॉटेलाचो बिझनेस करता आनी आयज आमी पळयता की जो नाल्ल जो आसा तुमी हॉटेल म्हटल्या बरोबर भाजी येता आनी नाल्ल म्हणटा तो सध्या खूब म्हारग जाला. तुमच्या हॉटेलान सध्या तुमी भाजयेची रेट कितें आसा, वाडयला का तीच आसा? बरें पळय ह्या हॉटेलाक न्हू आमच्या खूब वर्सां जालीं. 1985 आमी स्टार्ट केल्ले तेन्ना ते सारकीच कमी आसली नाल्लाची रेट बी. मागीर एक 2000 साल पर्यंत सारकें आसलें, कन्सिस्टन्सी आसली. जेन्ना हें मायग्रेशन हें तें जालें तेन्ना हे जे नाल्ल बील आहा पळय हे सदींच शॉर्ट पडटा आनी इल्ले इल्ले हायक जायत गेले. आयज जर तूं पयशे जाल्यार नाल्ल ना म्हटल्यार 50-60 रुपया नाल्ल जाला मार्केटान. सो आमच्या अवघ्या भायर आहा. म्हणजे हेजो परिणाम असो जालो की आमकां भाजयेची रेटी वाडत वयचे पडले. आयज वाडोवन आयज 40 रुपयाचेर आमची भाजी पावल्ली आहा. ती बीन परवडना आमकां. आमी कशें करून हें तें करून अशें मेळून ते करता आपले धंदो चलोवंक जाय. खूब जाणांचे पोटेपाणी चलता हेचे. माझ्याकडे कामगार आहा, कोणाक म्हाजेय पोटपाणी आहा. हें आमकां चलोवंक जाय म्हणून कितें ना कितें करून तें चलोवचें पडटा. पूण हें इतलें अशें तरी वाडोवंक जायनासलें इतल्या पान. हें म्हाका दिसना कोणाच्या हातीन सद्या आसा काय, कित्याक मायग्रेशनूच तितलें जाता. प्रत्येक गजालीक आमकां गोंयकारांक नाल्ल हो लागताच. त्या बरोबर भायलोय लोक नाल्ल खावंक शिकला आतां. म्हणटकूच ह्या बाबतीन पयशे जाल्यार ते नाल्ल हेका एक उपाय आहा. प्रत्येकान नाल्ल बीन प्रोडक्शन वाडोवंक जाय. ते आतां कशें करचें ते गव्हर्मेंटान तांकां सवलत दिवची आमकां. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.